वेलकम टू गोवा न्यूज. नाव फ्रेंड्स, आयज आसा आमी कोर्तालेम विलेजीन आनी एक जे आमी पळयलेलो आसा सद्या आयज कोर्तालेम विलेजर्स अलॉंग विथ दी MLA टूक एन इनिशिएटीव टू प्लांट सेवरल एंडेंजर्स आनी इंडिजिनियस प्लांट जे हांगा गोंयान खुबशे पयलीं आसताले पण सद्या विलुप्त जाल्लेले आसा, व्हेरी रेअर आसा. सो एक इनिशिएटीव म्हणून तेंच्यांनी ते सगळे प्लांट्स आयडेंटिफाय केलेले आसा एंड दे आर टुडे दे हॅव ऑब्जर्वड दीस ट्री प्लांटेशन ड्राइव्स ऑन दॅट सायलंड्स. They have planted several such trees. पळया कितें जालें, कोणी कितें उलयलें. एक कारण म्हणजे की आमची जी फुडली पिळगी आसा तांकां ह्या झाडां बद्दल म्हायती आसपाक जाय. आमी आज ह्या ट्री प्लांटेशन ड्रायवान वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग ऑन इंडिजिनस ट्रीज ऑफ गोवा. म्हणजे आमच्या गोंयची एक खाशेलकाय आसा पळय, जी सुरंगां, ओंवळां जावं जगमां, आदामां, दीज आर आवर इंडिजिनस नीश ट्रीज ऑफ गोवा. आणि एक शोकांतिका अशी जाल्या की भुरग्यांक स्ट्रॉबेरी आनी चॅरीज खबर आसा पूण आमची जगमां आनी जांभळांचें कांय खबर ना. सो तांकां हाजे बद्दल म्हायती आसपाक जाय. दे आर द फ्युचर, दे आर गोइंग टू कॅरी दीस फॉरवर्ड. म्हणटकूच ताका लागून आमी तांकां भुरग्यांक हांगा हाडून हाजे बद्दल अवेरनस आमी तांकां करून दिवपाची अशी आमची मनान एक हें आसा. सो दॅट इज द मेन ऑब्जेक्टीव अँड वी शूड कन्जर्व अवर इंडिजिनस ट्रीज. बिकॉज नाल्यार ही आमची कल्चरल हेरिटेज ही नश्ट जातली आनी फुडल्या जनरेशनाक हाजे बद्दल कांयच म्हायती आसची ना. एंड दॅट वील बी रियली व्हेरी सॅड फॉर गोवा. सो दॅट्स द ओनली इशू. एक्झॅक्टली मेजर करून 28 ट्रीज वी आर गोइंग टू प्लांट. अँड एक सांगूंक सोदता की ही प्लांट्स आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा. वी रिक्वेस्टेड देम. सो डेप्युटी कन्जर्वेटर फॉरेस्ट आनंद जाधव हॅज बीन व्हेरी हेल्पफूल. वनमहोत्सव कार्यक्रम जाला. आमचे MLA भावांतोन वाद आसा तांच्या मार्गदर्शनाक ताजो बरो प्रोग्राम जालो. आज आमचे स्कुलाचे भुरगे आसात, तशेंच आमचे विलेजर्स आसात, सिटिजन्स आसात, प्रोफेशनल्स आसात. प्रत्येकान एक तरेचे एक लक्षात दवरपाक जाय की प्रत्येक झाड जेन्ना कापिल्लें जाता किंवा मोडिल्लें जाता ते रिप्लेस करपाक जाय. कित्याक आज आमकां ग्रिनरीची खूब आवश्यकता आसा. खुबशे आमी फाटीं कोविडा वेळार सुद्दां पळयलें ऑक्सिजनाक लागून आमी हेवटेन तेवटेन धांवताले. आज हीच आमची झाडां एक तरेचे ऑक्सिजन फ्री ऑक्सिजन सप्लायर कशें आसा. सो हे सगळें आमी मनान दवरून आमच्या MLAनी आमकां सांगलें की आमी रस्त्याच्या कुशीक जितलें पळय एक्सटेंशन जाल्लें आसा न्ही तितले सुवातेर एक बरी इंडिजिनस झाडां लावची आमी. आनी ती इंडिजिनस झाडां म्हणजे कशी आसची की ती हांगा कमी त्रास दिवपी झाडां पूण बरे फळां दिवपी आनी सोबा दिवपी झाडां अशी चूज केल्ली आसात. हाका हातभार लागलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो आमचो DCF मिस्टर आनंद जाधव. तांणी आमकां बऱ्यापैकी बऱ्या क्वॉलिटीची झाडां दिली. तशेंच चेतन कुंकळकार आनी आमकां ते फर्टिलायझर्सय दिले. आनी MLAन ते सगळें वेवस्थीत पिट्स मारून तांची वेवस्था. आतां सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हळ्यार मदर अर्थ वेट्स फॉर यू, म्हणजे मदर अर्थ इज कॉलिंग यू अशें आमचो एक स्लोगन आमी केल्लो की ईच वन प्लांट वन ट्री, ट्री इज लायक माय मदर. अशें आमी आमच्या सिटिजन्सांक सांगतले. प्रत्येक जाणान एक झाड आपूण एडॉप्ट करचें आनी तें लावन सोडचें न्हय. ताका बरोबर बऱ्या रितीन ताची कुयदाद घेवपाक जाय. समर सिजनान ताका वॉटरिंग करपाक जाय. सो वन हॅज टू लूक आफ्टर द प्लांट एज इफ द प्लांट इज लायक युअर मदर. So this is type of a slogan we are trying to propagate in this village of Kortalim, and I hope this dissipates into the entire village and we get our original green Kortalim which we have seen in our childhood. आमचे Kortalim जे आमचे हायवे नॅशनल हायवे बांदेपत्र्या कडेन हांगासर आसा आमी. आनी आयज हांगासर आमी हें तुमी पयलां आसतलें हांगासर आमी ट्री प्लांटेशन करपाक आमी फोन बी मारलेले आसा. आतां की आमी ट्री प्लांटेशन आमी घालतले आनी आमची वेलसांवची जे आमचे इन्फंट टिचर्स जी भुरगीं इस्कॉलाची भुरगीं येयल्लीं आसा. आनी आतां डॉक्टरान सांगला ते भाशेन आमच्या भुरग्यांकूय हे झाडां बद्दल कितेंय तर जाणा जावपाक जाय. कित्याक म्हाका खबर आसा जेन्ना आमी कोर्तालीं जेन्ना पळयताले तेन्ना जायतीं असलीं झाडां आसतालीं, जावं फुलांची जावं फळांची आमी खावपाची फळांची अशीं जायतीं झाडां. पूण तीं आतां आमकां चडशीं दिश्टी पडना. कित्याक हांव पळयतां हांगासर आमचे जे दोंगर आसा वो जे प्रॉपर्टी आसा ते थोड्यांनी आमी हांगासर कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा. थोड्यांनी बाकीचें आनी कितें ती झाडां कातरून अशें उडयलें आनी तें आमकां बरें दिसना. हांव जाणा जेन्ना आमी ती झाडां पळयताले तेन्ना हांव आमचे चर्च स्ट्रीट जावं आमचे कोर्तालीं विलेजान
इतली झाडां आसतालीं जावं माटोमी म्हणल्यार तुमकां खबर आसा कुरपा जे इल्लेशे जाग्यार माटोमी जाताली माटोमा खातालीं पूण तीवूय आमकां चडशे आतां दिश्टी पडना अशे अशे जाग्यार तरेची जी झाडां जातालीं ती आमकां कुरपा जी माटोमी जाताली ती आमकां दिश्टी पडना थोडीशी कितें आसा ती आमी मारून थोडी कडेन घरां बी काडलीं बाकीचें जें तुमकां खबर सांगो झांबडां मेवतालीं ती झांबडांय आमकां पयलीं भशेन दिश्टी पडना मागीर भिंडिनी आसताली त्योय आमकां दिश्टी पडना मागीर ओटोमा आसताली सोलां करताली तिवूय आमकां दिश्टी पडना आंवाडे जाताले ते आंवाडे आमकां तितले आतां दिश्टी पडना जावं मागीर जॅगमाय आमकां तितली दिश्टी पडना तशीच मागीर चिंचेची झाडां आसताली इतली व्हडली चिंचो जाताल्यो त्योय आमकां आतां पयलीं भशेन दिश्टी पडना मागीर फुलांचें म्हणल्यार फुलांचें म्हाका उगडास येयलो कित्याक जी सुरगां आनी वोवळां आतां डॉक्टरान सांगलां ते भाशेन जेन्ना आमी इतली सुरगां जातालीं आनी वोवळांय बी जातालीं जेन्ना आमी धाकटे आसतना म्हाका उगडास जाता जेन्ना फेरीबोट आसताली तारीर तेन्ना हांव धाकटो आसतना आमी आमचे फ्रेंडा बारा हांव ती सुरगां पासून हांव विकपाक गेलो जेन्ना हांगासर आमचे तारीर ती फेरीबोट आसताली तेन्ना लोक तांकां भोत्तालो तेन्ना हांव म्हज्या हातीन काडून सकाळीं फुडें आमी ती सुरगां काडपाक वयताले गुंतताले आनी मागीर विकपाक व्हरप जेन्ना भुरगो आसा म्हाका उगडास आसा तशी व्होवळांय बी हें करताले कितें आमचे कितें म्हणटा ते माड ते भशेन हें करून आमी लांबून आमी विकपाक वयताले तारीर असली आमची परिस्थिती आतां पयलीं भशेन जी फुलां ना ही आमच्या भुरग्यांक पळोवपाक जाय हीच झाडां म्हाकाय जाय आमी थोडीशीं आतां आमच्या डॉक्टरान हाडलें हांव डॉक्टराक थँक्यू म्हणटा तेणी इनिशिएटीव घेवन आयज हांगासर हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी असले आमचे जायते आमचे वर्कर्स आसा सोशल वर्कर्स आसा अशे आमचे जायते पळय डॉक्टरा भाशेन हें आसा तशें फुडें येवन आमकां ही झाडां आमकां परती आमकां हाडपाक जाय आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोर्तालीं कुट्टाडे जे विलेजीन ही आमकां झाडां दिश्टी पडना म्हजो एक रिक्वेस्ट बाकीचे जायते आमचे थोड्यांची जागो आसा ही जागो आसा ताणी हे जाग्यार ही झाडां रोवची कित्याक आमचे फुडले पिळगेक आमकां त्या भुरग्यांक दिश्टी पडपाक जाय नाजाल्यार आमी झाडां म्हणटी केन्नाच मेळपाची ना हांव सद्याक आमचे कोर्तालीं डॉक्टर श्रद्धा पाटील हाका काळजांतल्यान देव बरें करता कित्याक आयज हो प्रोग्राम घडपाक आयज त्याच्या आदारान हो प्रोग्राम घडलेलो आसा आनी इतलें सांगून हांव समजता आमचे जे कोर्तालीं जे प्लांटेशन बाकीचे आनी कितें जावपाक जाय आनी जातलें सो पयले सौतेक हांव आज आमचे हॉनरेबल MLA ऑफ आंतरवाजाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो ताका प्रपोजल गायलो सो तो आपल्याच्या हातांत घेता आनी 100% करून दाखयता सो तेच भाशेन डॉक्टर श्रद्धा पाटील तेजो काल तुमी पळयला प्रेसाचेर बरो प्रेस रिपोर्ट येयला आनी तेणे हे सगळे अरेंजमेंट करपाक तेणें आदार केला आनी तेच भाशेन डॉक्टर राजेश पाटील तोवूय तसोच मेडिकल सुप्रिंटेंडंट तोवूय आतां पावलो आहा ताकाय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें सारें हाडपाक आनी तेंचो सगळ्यांचो हात आहा तेच भाशेन आमचो फॉरेस्ट ऑफिसर ताकाय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हे सगळें अरेंजमेंट करपाक गव्हर्मेंटाचो आमकां हात आसूंक जाय आनी दुसरें हांव इन्फंट जेजस अकादमी आमच्या वेल्सांच्या तेणी म्हाका एका उतराक आपल्याचे सगळे 24 भुरगीं दिलीं टिचर तांकांय काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक खंयच्याय वेळार म्हाका केन्ना तेणी ना म्हणलें हो एक ह्या भुरग्यांक दाखोवपाक फ्युचराक कितें करपाचें म्हाका एक व्हडली खुशालकाय भोगली की काल आमी मिडियाचेर चोयताले की 30 झाड पडलीं 50 झाड पडलीं कोणसुआ आनी आज 30 झाडां परत ते उबी कोताय ती व्हड जावपाक हांव मागता आनी जें आज कितें केलां तें म्हाका डॉक्टर श्रद्धा पाटीलाचे बरें विचार म्हाका दिसले कित्याक तेणें झाडां दिलें ना फर्टिलायझर दिलां फर्टिलायझरा बराबर कशीं रोवपाक आज आमी 4-5 दीस सरान हे फोंड मारले कशें मिक्सिंग करप हें सारें कितें एक दिलें म्हणटी ताका कशें उडोवप न्हू हो आमकां प्रोग्राम 2-3 दीस देखून दाखयलें तेणी कितें मिक्सिंग करपाचें कितें माती मिक्सिंग करपाचें आनी कशें लावपाचें सो काळजांतल्यान हांव ताका तुमकां मिडिया तुमी सदांच सराच्या उल्या पावताय आनी हें बरें जालां ताका लागून आमी काळजांतल्यान डॉक्टराक थँक्यू म्हणटा कित्याक तेन आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो आनी आयज ही स्कुलाची भुरगीं इन्फंट जीसस स्कुलाची भुरगीं आयज हांगा आयिल्लीं आसा तांकांय कळपाक जाय झाडांचें वेल्यू कितें तें सो आयज ही झाडां रोवपाचे प्रोग्राम आमी जायते केले पयरूय एक आमी प्रोग्राम केल्लो तेच भशेन सदां बाकीच्यांनी अशे प्रोग्राम करचे असले झाडां रोवप म्हणल्यार आमकां क्लायमेटाक बरें तें सारकें आनी मेन म्हणल्यार आमी झाडां रोवंकूच जाय सगळ्यांनी एक एकलें डिसिजन घेवन तें झाडां रोवपाचें
हें करीत जाल्यार न्हू आमी सगळीं फ्युचराक आमचें क्लायमेट आनी हें बरें जातलें. ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह आणि रेअर ट्रीज येता अशें MLAनी सांगलां. तुमचें कितें म्हणणें? Yeah, पयले सुवातेर I appreciate our MLA for taking up this initiative. I also appreciate Dr. Shraddha Patel, who's a physician in our village. She's been working very hard for the community. And eyes or drive special plants तिने विचून काडलाय for the future betterment of the future. So I request all our villagers also, like plantation drive, as I said previously also, plantation drive shouldn't be for one day show. We should continue the process. And je bashin Dr. Shraddha was discussing with me, she's having a very good planning to continue nurturing these plants. I really thank her for taking up this, and I also thank our MLA as well as our ZP. जे भाशेन आमच्या MLAन सांगला, हे पावसाच्या शावरान बी आमकां तितले उदकाचे प्रॉब्लेम जावना, स्पेशली वेन इट कम्स टू हायवेज. आनी जितले कडेन आमकां त्रास जाले न्ही तितले कडेन इमिजिएटली MLA हॅज कम फॉर द रेस्क्यू एंड द इश्यूज आर बीन सेट. एवरी इयर न्हू आमकां वोडांत न्हू इतलें हें जातालें. दीस इयर आमच्या MLAन वेल इन एडवांस बिफोर इन द मंथ ऑफ समर इटसेल्फ WRD कडच्यान आख्खें डिसिल्टिंग केलां. सो दिस इज द रीजन वाय वी डोंट हॅव द ओवरफ्लोइंग ऑफ द नला, विच इज अनदर इम्पॉर्टंट इशू. Because from Voda to Thana we were facing lots of problem and overflowing of the Nalla. So I really thank for taking up this pre-monsoon works. आणि especially आमच्या सोंत्रांत कोपेलाकडे जो जातालो न्हू इशू, सो वेल इन एडवांस आमच्या MLAन जे प्रिकॉशन्स घेतला, तेका लागून वी did not see any issues of overflowing in the chapel. For conducting such a beautiful mission of growing plants and encouraging young ones to grow plants. Thank you.